sangi thiran sangi muna sangi kavai nira dhara ka dhar din chiti chiti sabai dusmana che mate chin silik tarapai bita ti jesu kam kam dusre ki teza moga chanau tumka swagat लुर्द आणि फातिमांत कार्मेल मायेची दिसून ह्या विशांत थोडी जाणवाय जोडया. 1850 जुलयच्या 16 तारखेर कार्मेल मायी सा बर्नदेताक एके तरणाटे स्त्रिये रुपार दिश्टीक पडटा. एके तरणाटे स्त्री म्हणटा कित्याक म्हणार ती दिश्टीक पडटना तिच्या हातांत बाळूक जेजू नातल्लो. येदूल म्हणसर कोणेच देखोवंक नातल्या परजळान एक भोव सोबीत सोबायेन ती दिश्टीक पडली. देखुनच सुरविल्ले कार्मेलीत कार्मेल माय मोरी एक तरणाटी सोबायेची स्त्री म्हणून वर्णितात. मोरी दिश्टीक पडल्ल्या वेळार तिने सांगिल्लो शब्द, हांव पाप कत नासतना गर्भ संभवली ह्या संदेशा मुखांतर मोरी इगर्ज मातेची प्रतिरूप आनी इगर्ज मातेची आवय म्हूण आमकां कळोवन येता. नितळ निश्कळंक आनी पवित्रतायेन भरिल्ल्या मोरयेचें देवस्पण सुरविल्ल्या कार्मेलितांनी आदारल्या आनी आज म्हणसर मुखारून गेलां. आमकां सोमेज तांकी ह्या भक्तीपणांत वांटेले जावंक अवकास करून दिला. परत 50 वर्सां उपरांत मोरी फातिमान दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार ती केवल निश्कळंक मात्र न्ही बगार कथावेन काळजाची म्हूण मानून घेवन बेंतीन आनी मोरयेच्यो बसोवण्यो घेता. ती दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार तिचे भोंवतणी एक आकर्शीक परजळीत उजवाड आसल्लो. हातांत बेंती नासल्ली आनी तिणें म्हळें, हांव कार्मेल राणी. तिणें म्हळें, हांव कार्मेल राणी. नितळ काळजाचें भक्तीपण आदार केल्ल्या सोमेस्तांक हांव भाशावी दितली अशें सर्वां जेजूशी पावोवंक आदार जातले म्हूण ती बासयता. ही बासोवणी आदीन तावन पुर्वतावन आमकां देवन आयिल्ल्या बेंतीनेच्या भक्तीपणाकी लागू जाता. कोण कार्मेल मायेक मान करता आनी बेंतीन न्हेसता ताका सदांच हांव संरक्षण दितलें म्हणटा कार्मेल माय. फातिमा शहरांत मोरयेचें दर्शन घेतिल्ल्या तेगां भुरग्या पैकी एकली लुसिया आनी दोगां फ्रांसिस्को आनी जेसिंता. लुसिया आपल्या 90 आनी 7 प्रायर 2500 एक कार्मेलेत भितरली मात्र जावन जियेवन अंतरली. 1950 ऑगस्टाचे 15 तारखेर तेगां पैकी जिवंत आसल्या एकल्या सा लुसीन मोरयेक तूं बेंतीन घेवन कित्याक दिश्टीक पडली म्हूण सवाल केल्ल्या वेळार हांव ही बेंतीन सोमेस्तांनी घालीचे आनी बेंतीन जावन नासुंदी कथावेन काळजाक समर्पिल्ल्याचो गुर्त म्हूण ती म्हणाली. 1960 जुलयच्या 2 तारखेर मोरी पयले पावटी 4 जाणां भुरग्यांक गारा मंडळांत परत एका तरणाटे स्त्रिये रुपार दिश्टीक पडटा. तिच्या हातांत बाळूक जेजू आसना पूण हातांत बेंतीन घेवन हांव कार्मेल राणी म्हूण ती सांगता. त्या दिसा थंयसर मोरयेचें एलिझाबेथेक भेट ह्या फेस्ताचो संभ्रम असो उल्लेख करून सा लोक सांगता मोरी नव्या सोल्ल्याची आर्क आनी तिचे मुखार दावीद राही आर्क पेटे मुखार नासले बरी एलिझाबेथीच्या उदारतावन सा जुवावन उडकी मारली अशें वर्णिता सा लोक. देखुनच कार्मेल मायेक नव्या सोल्ल्याच्या आर्का भाशेन पिंत्रायलां. मोरयेचें कथावेन काळीज देवाकच्या आजारपणाचो गुर्त ह्या सताचो अर्थ मोरी 1960 नोव्हेंबर 13 तारखेर कॉन्सिटाक सांगल्या उतरांत आमकां कळीत जाता. हांव केवल तुजे खातीर मात्र न्ही बगार सर्व भुरग्यां खातीर आनी सोमेस्तांनी काळजाक लागशिल्लें जावच्याक हांव दिश्टीक पडटां. देखुनच मोगाच्या न्हू बेंतीनेच्या एका कुशीक कार्मेल मायेचें पिंतूर आनी आनी एका कुशीक कथावेन काळजाचें पिंतूर आमकां पळोवंक मेळटा. बेंतीनेच्या 750 जुबलेवास दिसा
पाप साहेब कार्मेलितांक बरोवन अशें म्हणटा. बेंतीनीक निशाणी जावन करचें मोरयेचें भक्तीपण हें खरें भक्तीपण. तें मोरयेच्या कथावेन काळजाक समर्पिल्लें जावन आसा हें भक्तीपण जेजू सरशी पावोवंक आनी ताच्या संबंदांत एक जावंक आदार दिता. आखा साक्ष जावन आतात साबार कार्मेलीत सांत आनी सांतिन्यो. मोरयेच्या आश्रयाकाल जियेवन मोरयेची आध्यात्मिकता आपल्या जिनयेंत पाळन ताणें शेवट जोडला म्हणटा पाप साहेब.